मॉर्निंग केश आहाय तुमी बरी आहाय न्हू आमी बी बरे आहाय बाब गेलो आतां स्कुला आनी आमी गेलो ब्रेकफास्ट रेडी केला ब्रेकफास्टान भुर्जी केले एक भुर्जी ओके आनी चोयता आयज कितें शेअर कोत्तें आनी मुगे व्लॉग येतलो ओ आतां इवनींग ओके 12 o'clock येलो ना जाल्यार इवनींग येतलो ओके आतां दाखयता तुमकां आनी मागीर कितें कोत्ती रेसिपी शूट कोत्ता मागीर आतां ओके हेच भुर्जी गेल्या ब्रेकफास्टाक थोडीशी हेचो हांव न्हू आयज कोरबोल कोत्ता थोडीशी हाफ किलोची ते हाफ किलो मुगे फ्ला आनी पाव किलो रवा घाता रवा आनी शुगर हेचो पाव किलो आहा ती बट हांव टेस्ट चोयन घातलें चोडूय बी गोड करपा जायना न्हू दिसता जाल्यार बरी लागताय टेस्ट चोयन घालपाची आनी घी डालडा घी गेल्या आनी ओ कोकोनट तो ग्रेट कोरून हांव तेजो रोस काडटलें ओके रोस घालपाचो आनी 1 एग आनी ही साखर हें पावडर करपाचो ओके आतां सद्या रोस काडटा ग्रेट कोत्ता आनी कोकोनट हेचे सोय कांतिल्या आतां हेजो रोस काडपाचो ओके तीक हेचे रोस काडला आतां आनी हांव आतां मिक्सिंग कोत्ता दाखयता तुमकां हेचें पीठ घायला आनी तेका न्हू अशें करून मोदें बेल इश कोत्ता आनी तो रवा घाता पाव किलो ओके पाव किलो रवा रवा आनी सॉल्ट घाता ओके एक घायला एक आतां साखर घातलें हेजे फाटल्यान हितू जाय तितली घालपाची टेस्ट चोयन घालय हांव न्हू ही घी घालपाची हितून तशें करून आनी साखर घाता मुगे सुमरान घायल्या कितू जाय ती आनी आतां हें सगलें बराबर मिक्स करपाचें अशें करून आख्खें मिक्स केलें बरें मिक्स करपाचें ड्राय सगलें आनी मागीर तितून येतो रोस घालून मोडपाचें ओके अशें करून बरें मिक्स करपाचें बरें मोडपाचें अशें करून बरें मोडपा जाय तें अशें करून ओके सारकें म्हूण अशें करून गोडो जावपा जाय सारको ओके शुगर तुमगे टेस्ट हे आनी शुगर घाले हें मुगे मातशें स्लीप जाता हांवें पोंदा कुडको घायल्लो ना हेज पोंदा ताटा पोंदा कुडको घायलो जाल्यार स्लीप जावपा नासलो तुम कुडको घाले आनी मागीर हें कोरे ओके अशें करून बरें मोडलां आनी अशें करून हें कोरून आतां तेजे वयल्यान कॉटन कुडको हें कोन्न हेचे वयल्यान दवरपाचो ओके आतां हें सोमतें आतां हें आफ्टरनून हें मोडलो सोमतें राती कडेन 7 o'clock तेन्ना हांव कोत्तोलें ओके आनी न्हू तेका न्हू अशें करून चॅक करपाचें क्लीन हँड्सान आतां धुये आनी मागीर हें कोरा आनी अशें करून चॅक करपाचें सामकें मुगे तुमकां दिसती पड जा खबर ना घी लागोता हेचें अशें करून जाल्यार रेडी तें ओके अशें करून आतां दवरपाचें नाजाल्यार हें घालपाचें तुमकां क्लॉथ बी ना जाल्यार तो हें घालपाचो अशें करून रॅप करता आनी दवरता ओके बरो अशें करून दवरलें आतां सारकें हांव इवनींग कोत्तोलें म्हगेलें कोरबोलां कुल्कल्स ओके सेम आनी ही रेसिपी म्हगेली डिस्क्रिप्शन बॉक्सान हांव इनग्रिडियंट्स घातलें ओके तुमगे क्वॉन्टिटी वायज तुम चोयन मागीर करपाचें ओके मुगे डो रेडी जाला अशें करून काडटा आनी बारीक रावंड बॉल्स करतलें आतां अशें ऑल कोल आनी कॉटन हें दवरला क्लॉथ ओके अशें करून रावंड बॉल्स काडपाचे हांव यूज करतलें फोकाचें कोता ओके अशें करून धाकले बॉल्स केले फोक दवरला आनी न्हू बॉल केले ना तो अशें करून करपाचो
सारको हेची स्प्रेड करपाचो अशें कोंब देखून बरी नीट क्लीन न्यू कोंब यूज करपा जाता दांतोणी ओके अशें करपाचें आनी मागीर अशें करून रोल करपाचें अशें करून सगलें केलें अशें करून फोकाचें न्हू अशें करून घेवपाचें गार आनी न्हू अशें करून आनी एक पाट दाखयता तुमकां स्लोली हें केलें पुरो थंय सारकी शेप येता दांतोण्यांतले दांतणीचे बरें जाता तें न्यू अशें करून चोय मागीर रेडी जाली चोय अशें करून ओके आतां ती फ्राय कोता आनी उरलो मागीर कोता आनी मेळटा ऑयल दवरल्या फ्राय करपाक कलकल्स कोरबोलां ओके हें बरें गरम कोता हें चोय मागीर जालें हे पयलीं दोनी ट्रे फ्राय कोता आनी मागीर दाखयता आनी कितें कोत्ता तें पिठाचें अशें करून हांव कवर करून दवरलां वेट क्लॉथान थोडे बॉल्स काडटा आनी मागीर तें हें कोत्ता त्या फोकाचें पिठान न्हू अशें करून चपाटी रोल कोरले धाकलेशें हें करून आतां तेजें न्हू क्रॉस कोता फोरीस कोता थंय धाकलो असो क्रॉस केला थंय मागीर आतां ऑयल बरी बॉयल जायत येयल्या थंय क्रॉस घालता हितून डीप फ्राय कोता क्रॉस जाल मगे ऑलरेडी थंय हितून घालता ओके अच्छा स्लो फ्लेमीचेर दवरला हें थंय अशें करून फ्राय कोता शिंदा ना गरम आसत न्हू तें तेका लागून इतलीन दवरलें ओके आतां हांव काडटी सगलीं थंय दुसरो रावंड घायला कलकल्सांचो थंय अशें करून जालें म्हगेली एक बॉल काडा रावंड चपाटी भाशेन हें कोता सारको चपाटी लागताय ते भाशेन आख्खे रावंड हें कोता आनी मागीर दाखयता आनी कितें कोत्ता हेचो अशें करून आतां न्हू हेजे हांव पिसीस कोता कोरबोलांक ओके तुमकां कोर येता आसल्यार कोरेतान करपाचें नायफान देखून जाता अशें करून पातळ लाटपा जाय आं अशें करून केले पिसीस आतां न्हू हेंचे दाखयता तुका हें पोंत आनी हें पोंत एक कोता आनी कोरबोल कोता अशें करून मागीर दाखयता अशें करून मागीर थंय आनी अशें करून एक पिंच अशें करून सारकें पिंच करपाचो बरें करून चोय अशें करून आतां सगलें कोता आनी प्लेटीन दवरता कळ्ळें तुमकां न्हू अशें करून अशें करून लाटयता पातळ लाटपाचें हांव अशें करून कोत्ता ओके घरा कडेन हांव कितें करून कोत्ता तें शेअर कोत्ता तुमचे कडेन तुमी कितें करून कोत्ताय तें सांगल्यार जालें कमेंटा म्हाका अशें करून अशें करून कट केला मागीर रेडी जाली न्हू ती फ्राय कोता अशें करून हांव न्हू एक एक घाता ओके हांव न्हू स्लो फ्लेमीचेर कूक कोत्ती आनी लायट ब्रावन जातरी काडटलें चडूय करपोवपा न्हू हिंग सायडीन न्हू सारकें पिंच कोना जाल्यार सुट्टाय ती हांव एक सुट्टोलें म्हगेलें इतलीन दवरलें ओके आतां हांव काडटा हेजे न्हू आतां हांव अशें करून काप कोता अशें करून ना आमी अशें करून कोत्तालीं घरा कडेन मागीर फ्राय करपाची डीप फ्राय एक ग्लास केला हेज्यान केला तुमकां कितें आहा तें रावंड शेपीचें घेवन करपाचें
चॉकलेट जाले हाल शेणाना बड्डे न्हू भुरग्यांक दिवपा स्कुलान ते गेले बऱ्यो लागताय त्यो 120 एक बॉक्स 48 कितें येताय 24 येताय तिंतू पीसीस. हाय माय टू फॅमिली केशें बरी हे न्हू हेचो मी सासन बीन येयली संडे न्हू आनी बाबा हाडपा गेलो हादूत न्ही गेलो आतां ओके. आनी मुंगेली करबोलांची कलकल रेसिपी चोयल्या जाली तुमकां लायक जाता जाल्यार मागीर तुमी शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आनी कमेंटा सांगाय तुमी कितको कोत्ताय तें ओके. ओके टिल देन बाय टेक केअर लव यू ऑल आनी सब्सक्राइब कोराय मुगे चॅनला शेअर कोराय ओके बाय.